कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. भाजपा मगोपा मदीं युतीचे कोफुसांव सुरू आसतनाच ढवळीकार भाव दिल्ली भोंवणी करून आयले. सुदीन आनी दीपक ढवळीकरान दिल्लीत भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस बी.एल. संतोष हांची भेट घेतली. ह्या भेटी वेळार फाटल्या कांय दिसांत घडिल्ल्या राजकी घडामोडींचेर चर्चा केल्ल्याचे दीपक ढवळीकार सांगता. मुख्यमंत्र्याच्या तोंडांतल्यान युती विशीं उतर भायर आयिल्ल्यानूच युती आसा काय ना हो प्रश्न आमकां पडिल्लो. ताका लागून जांणी ही युती घडोवन हाडिल्ली तांकांच आमकां मेळचें पडलें अशें दिल्ली वारी करून आयिल्लो दीपक ढवळीकार सांगता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची दिशाभूल केल्ल्यानूच तांणी युती विशीं उलोवप केलें. फुडाराकूय आमी एकठांय रावतले म्हणून बी.एल. संतोष हांणी आश्वासन दिल्ल्याचें ढवळीकाराचें म्हणणें. 2027 विधानसभा वेंचणूक आमी एकठांयूच लढयतले. दरेका मतदारसंघाचो सर्वे करून उपरांतूच जागे वांटून घेतले अशें दीपक ढवळीकारान सांगलें. मगोच्या अध्यक्षपदा वयल्यान मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान पलटी घेतल्या. पयलीं मगोचें अध्यक्षपद दिल्यार स्विकारतलो म्हणून सांगपी जीत आतां म्हणटा आपूण आमदार म्हणूनच खूश आसा खंय. पक्षाच्या अध्यक्षपदाचो निर्णय केंद्रीय समिती घेता. केंद्रीय समितीन आनी मगोच्या ज्येश्ठ फुडाऱ्यांनी आपल्याक अध्यक्षपदाची जबाबदारी दिल्यार ती स्विकारपाची आपली तयारी आसा म्हणून मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान पयलीं सांगिल्लें, पूण आतां जितान पलटी घेतल्या. तो म्हणटा आपूण मांद्रेचो आमदार म्हणून खूश आसा खंय. कोमुनिदादीचें काम 100% सुरळीत करतले म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगलेलें आसा. हें काम सुरळीत करपा खातीर पूर्ण वेळ प्रशासक नेमतले, तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची भरती करतले अशें मुख्यमंत्र्यान म्हटलें. बुधवारा कोमुनिदाद समितीच्या वांगड्यांची मुख्यमंत्र्या वांगडा बसका जाली. ह्या बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. बुधवारा मंत्रालयांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें कोमुनिदाद समितीच्या वांगड्यांबरोबर ही बसका घेतली. ह्यान फुडें कोमुनिदादीचें काम जें आसा तें सुरळीत करपा खातीर प्रशासक नेमतले खंय, तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची भरती करतले. कोमुनिदादीच्या कामाचें संगणीकरण करतले म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान म्हायती दिलेली आसा. स्मार्ट सिटीची कामां येता त्या पावसाळा पयलीं पुराय जातली अशी म्हायती सरकारान कोर्टाक दिल्या म्हणून ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान सांगलें. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर न्यायालयांत अर्ज दाखल करून आनीक वेळ वाडोवन दिवपाची मागणी करतले खंय. ताडमाड रस्त्यार 12 मिटर सिवरेज लायनीचें काम सुरू आसा. मे म्हयन्याच्या शेवटाक हो रस्तो लोकां खातीर उक्तो करतले. झाडां लावप वांगडा लँडस्केपिंगाचें काम, रंगकाम, दिशादर्शक तकटे आनी हेर बारीक सारीक कामां 31 मे मेरेन पुराय जातली अशी म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हाणें दिली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत एका कार्यावळी निमतान मंगळारा कारापूर सर्वण पंचायतीत येयल्ले. येताना वाटेत सर्वण गांवांत रस्त्या कुशीक साचिल्लो जो कोयर आसा तो पळोवन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक तिडक उक्तायल्ली. कार्यावळींत उलयतना मुख्यमंत्र्यान कारापूर सर्वण पंचायतीचेर बरोच फोग काडिल्लो. उपरांत बुधवारा पंचायतीन सर्वण वाठारांत साचिल्लो हो कोयर काडून वाठार नितळ केलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें पंचायतीचेर तिडक काडिल्ली, ती तांची भुमिका योग्य आशिल्ली अशें लोकांचें मत आसा. हाचे फुडें कोयराची समस्या निर्माण जावची ना हाची पंचायतीन काळजी घेवची अशी मागणी आतां थळाव्यांनी केला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान एका कार्यावळी निमतान मंगळारा कारापूर सर्वण पंचायतीत भेट दिल्ली. त्या वेळार वाटेत कोयर दिसलो तेन्ना सर्वण गांवांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान तिडक उक्तायल्ली. भारताचो आघाडेचो क्रिकेट खेळगडो यशस्वी जयस्वालान मुंबयची साथ सोडून गोंया कडल्यान खेळपाचो निर्णय घेतला. 2025 ते 2026च्या मोसमांत जयस्वाल गोंया कडल्यान रणजी खेळपाक शकता. ह्या खातीर मुंबय क्रिकेट संघटने कडेन ताणें हरकत ना दाखलो मागला. यशस्वी हाणें गोंया कडल्यान खेळटलो ही गजाल खरी आशिल्ल्याचें जीसीएचो सचीव शांबा नायक देसायान सांगलें. जीसीएचे आदले सचीव रोहन गांवस देसाय बीसीसीआयचे संयुक्त सचीव आसात. ताका लागून यशस्वीच्या गोंया कडल्यान खेळपाच्या निर्णयाक खूब म्हत्व आयलां. मोल्या अभयारण्यांतल्या सायल्याचें लाकूड चोरून व्हरतना दीपक राऊत आनी सदा सावंत ह्या दोग जाणांक रान अधिकाऱ्यांनी रंगे हात धरले. तशेंच रान खात्याच्या कलमा प्रमाण दोगांचेर गुन्यांव नोंद करून तांकां अटक केल्या. कापिल्लें लाकूड तशेंच लाकडाची येरादारी करपाक वापरिल्ली रिक्षा लेगीत जप्त केलेली आसा. अन्न आनी वखदां प्रशासनान मंगळारा वागातोर आनी हणजूणच्या 20 आस्थापनांचेर धाड घातली. योग्य तो परवानो नाशिल्ले आनी नितळसाण दवरिनासतना खाद्यपदार्थ तयार करपी 9 आस्थापनां बंद केली, जाल्यार हेरांक आस्थापनांनी नितळसाण दवरची म्हणून आदेश दिलेले आसा. अन्न आनी वखदां प्रशासनाचे नेम आनी अटी पाळचे म्हणून अन्न आनी वखदां प्रशासनाचो अधिकारी रिचर्ड नोरोनान आवाहन केलां. म्हापशा उपनिबंधक कार्यालयांतलो सर्वर फाटले 6 दीस जाले बंद आसा. हाका लागून थंय येवपी लोकांची कामां आडखून पडल्यात. तांत्रीक कारणाक लागून हो सर्वर बंद जाल्ल्याचें कळटा. ह्या सर्वर बंद जाल्लेल्या प्रकाराक लागून लोकांची कामां आडखून पडल्यात. म्हापशा उपनिबंधक कार्यालयांतलो सर्वर फाटले 6 दीस जाले बंद आसा आनी ह्या सर्वर बंदाक लागून हांगासर येवपी लोकांची कामां तशीच आडखून पडल्यात. तांत्रीक कारणाक लागून हो सर्वर बंद पडिल्ल्याचें कळटा. हो सर्वर बंद पडिल्ल्यान नॅशनल इन्फॉर्मेटिक्स सेंटर सध्या हो विशय सुटावो करपाचो यत्न करता. 18व्या रिबेलो पंडल अखिल गोंय फुटबॉल सर्तीत केपेच्या आंबावली क्लबान मायणाच्या जे के कॅटरर्सांक 3-1 गोल फरकान हारयलो. आंबावलीच्या शेल्टन फर्नांडीस, डायलॉन फर्नांडीस आनी ब्रॅडली फर्नांडीसान गोल केले, जाल्यार जे के कॅटर्सा वतीन जॉया वतीन एकडो गोल केलो. आंबावलीचो goalkeeper Ivan Fernandes man of the match पुरस्काराचो मानकरी थारलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत कारापूर सर्वण हांगासर नव्या पंचायत इमारतीच्या उक्तावणा वेळाच्या सुवाळ्याक गेल्लो. त्या वेळार ताका वाटेत कोयर दिसलो. हो कोयर पळोवन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान बरीच तिडक उक्तायल्ली. तशेंच कारापूर सर्वण पंचायतीचेर लेगीत बरोच फोग काडिल्लो. कार्यावळींत उलयता आसतना कोयरा वयल्यान मुखेलमंत्र्यान कारापूर सर्वण पंचायतीचेर बरोच फोग काडलो आनी हो कोयर नितळ करपाची शिटकावणी लेगीत दिल्ली. उपरांत बुधवारा पंचायतीन सर्वण वाठारांत साचिल्लो हो कोयर काडून वाठार नितळ केलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें पंचायतीचेर तिडक काडिल्ली. ही तांची भुमिका योग्य आशिल्ली अशें थळावे सांगतात. हाच्या फुडें कोयराची समस्या निर्माण जावची ना हाची पंचायतीन काळजी घेवपाक जाय अशें थळाव्यांचें म्हणणें. आमी घराचो कर वाडोवंक ना, आमी फकत व्यापार परवानो शुल्क वाडयला अशें स्पश्ट करीत मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान फटीच्यो वावड्यो पातळोवप्यांचेर बरीच तिडक उक्तायली. थोडे जाण आपल्या राजकी फायद्या खातीर ह्यो वावड्यो पातळयतात अशें तांचें म्हणणें आसा. तेन्ना अशा वावड्यांचेर लक्ष दिवचें न्हय अशें आव्हानूय दामोदर शिरोडकरान ह्या वेळार केलें. मजगतीं आपणें साबार काळ प्रलंबीत आशिल्ली MSCB clear केल्ल्याचें दामोदर शिरोडकरान स्पश्ट केलें. आपणें घराचो कर वाडयल्लो ना, कर जो वाडयला तो फकत आमी वेपार परवानोचो शुल्क वाडयला अशें स्पश्ट करीत मडगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगिल्लें आसा. मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर आनी सत्ताधारी नगरसेवकांनी मडगांवकारांचेर वाढीव कर लादला. मडगांव ब्लॉक काँग्रेसीचो असो आरोप आसा. ह्या वेळार सावियो पुतिनो उलयताले. हो कर फाटीं घेवचो अशी तांच्यांनी मागणी केला. नगरपालिकेत काडिल्ल्या सुचोवणेंत त्रुटी आशिल्ल्याचें आदले नगरसेवक सावियो पुतिनोन सांगलें. नगरपालिकेन घेतिल्लो हो कर वाढीव निर्णय जो आसा तो फाटीं घेवचो म्हणून मडगांवच्या काँग्रेस ब्लॉक कमिटीन पत्रकार परिशद घेवन मागिल्लें आसा. मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर आनी सत्ताधारी नगरसेवकांनी मडगांवकारांचेर वाढीव कर लादिल्लो आसा अशें मडगांव ब्लॉक काँग्रेसीचो हो आरोप आसा. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर आतां परतून हालचालींक नेट आयला. आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस पेरेरा आनी खासदार विरियातो फर्नांडीस हांची नांवां दिल्लीत चर्चेक आयल्या. ह्या संदर्भात काँग्रेस वरिश्ठ कांय फुडाऱ्यांची गाठी भेटी घेवपाक सुरवात केलेली आसा. हातूंत फेरेरा आनी विरियाटो फर्नांडीस हांचोय आस्पाव आसा. संघटनात्मक पातळेचेर फेरबदलाचे संकेत मेळपाक लागल्यात. कांय पोरण्या कार्यकर्त्यांक दिल्लींतल्यान तशी म्हायती मेळिल्ली आसा. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षपदा खातीर आतां परतून हालचालींक गोंयांत नेट आयला. राज्यमंत्री मंडळांतल्या कोणाक धाडटले आनी कोणाक दवरतले ह्या संबंदी चर्चेक बरोच नेट आयला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच भाजपा प्रदेशाध्यक्ष लेगीत हाचेर एक शब्द काडपाक तयार नात. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं विचारले जाल्यार ते सारवासारव करतना दिश्टी पडटा. ताका लागून कुछ तो गडबड हे अशी चिन्हां दिसपाक लागला. कारण एखाद्या मंत्र्याक काडले जाल्यार तांचे कार्यकर्ते चाळवतात. आनी हाच्या संदर्भात म्हायती जी आसा ती मुखेलमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्षाक आसा. ताका लागून हो सगळो मामला चोरयां सोडोवपाचो यत्न आसा. सत्ताधारी हो निर्णय गुलदस्त्यांत आता. मात फोंडा तालुक्यांतल्या चारूय मंत्र्यां मदल्या कोणाच्या हातीन नाल दितले हाच्यो वावड्यो कोपऱ्या कोपऱ्यांनी चालू आसा. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष पदाचेर दामू नायक निवडून आयिल्ल्या पासून तांच्या विशीं एक बरो आमदारांक धाक दिश्टी पडटा. मंगळारा जाल्ले भाजपाच्या बसकेत सगळेच मंत्री आमदार हजर आशिल्ले. पणजेंतल्या पक्षाच्या बसकेक चुकून दिसपी बाबूश मोन्सेरात लेगीत ह्या बसकेक हजर आशिल्लो. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान प्रगतीपत्र आपल्या हातान आसा अशें सांगताच सगळेच आमदार मंत्री शिस्तीत आयिल्ल्याचे लोक सांगपाक लागल्यात. दोन एप्रिल संवसारीक ऑटिझम दीस म्हणजे ऑटिझमा विशीं समाजात जागृताय वाडोवपाचो दीस. ह्या दिसा गोंयभर जायत्या वाठारांनी ऑटिझम दुयेंता विशीं जागृताय कार्यावळी जाल्यो. दिवचले दिव्यांग भुरग्यांनी रॅली काडली. दिवचल पालिकेच्या आदारान केशव सेवा साधना संचलित विशेष शाळे वतीन हे रॅलीचें आयोजन केल्लें. ऑटिझम म्हळ्यार कितें, ताची लक्षणां आनी ऑटिझमा पासून काळजी कशी घेवप त्या विशीं जागृताय केली. दिव्यांगांक समाजात सामावून घेयात तशेंच ते बरे तांकां वाडयात अशी भौशीक बांदकाम खात्यान केपेंच्या पोन्न्या पुलाची तपासणी सुरू केल्या. ह्या पुलाची पळोवणी करून पुलाच्या स्थितीचो अभ्यास करून गरज पडली जाल्यार दुरुस्तीचें काम करतले अशें केपेंच्या भौशीक बांदकाम कार्यालयाचो सहाय्यक अभियंतो रोहन देसाय हाणें सांगलें. तशेंच दक्षिण गोंयांत आशिल्ले हेर पूल आनी सांकवाची पळोवणी करतले अशी म्हायती रोहन देसायान दिली. अन्न आनी वखदां प्रशासनान मंगळारा वागातोर आनी हणजूणच्या 20 आस्थापनांचेर धाड घातली. योग्य तो परवानो नाशिल्ल्यान आनी नितळसाण दवरिनासतना खाद्यपदार्थ तयार करपी 9 आस्थापनां बंद केली, जाल्यार हेर आस्थापनांनी नितळसाण दवरची म्हणून आदेश दिला. अन्न आनी वखदां प्रशासनाचे नेम आनी अटी पाळचे म्हणून अन्न आनी वखदां प्रशासनाचो अधिकारी रिचर्ड नोरोनान सांगलें. मांद्रेचो आदलो सरपंच आनी सद्याचो पंचवांगडी प्रशांत उर्फ बाळा नायक हाणें 2027ची विधानसभा वेंचणूक लडोवपाची इच्छा उक्तायल्या. थळाव्या लोकां कडल्यान तेंको मेळ्ळो जाल्यार आपूण वेंचणूक लडयतलो अशें प्रशांत नायक हांचें म्हणणें. लोकांचो विश्वास आनी प्रोत्साहनाचेर आपूण निर्णय घेतलो अशें प्रशांत नायक हाणें सांगलें. देशांतल्या सर्वसामान्य जनते खातीर एक वायट बातमी आसा। ह्या म्हयन्या पासून 900हून अदीक अत्यावश्यक वखदांचे दर जे आसा ते 1.74% वाडल्यात। ताका लागून लोकांक वखदांचेर खर्च वाडपाची शक्यता आसा। हातूंत संसर्ग म्हळ्यार इन्फेक्शन, गोडेंमूत आनी काळजा संबंदी दुयेंसा वयल्या वखदांचो आस्पाव आसा। केंद्र सरकाराच्या रसायन आनी खत मंत्रालयाच्या भितर येवपी राष्ट्रीय फार्मास्युटिकल प्रायझिंग ऑथॉरिटी अत्यावश्यक वखदांचे दर थारायता। वखदांचे दर ह्या फाटल्या वर्साच्या घाऊक दर निर्देशांक लक्षांत घेवन वाडयले वता। NPPAन ह्या संबंदीचें एक निवेदन जारी केलां। हातूंत तांच्यांनी म्हटलां की वर्स 2023च्या तुळेंत WPIत 1.74,028% बदल जाला। अंतराळवीर सुनीता विलियम्स आनी तांचे सहकारी बुच विल्मोर ही दोगांय 9 म्हयने अंतराळांत रावन सुरक्षीतपणान पृथ्वेचेर पावली। परतल्या उपरांत दोगांयनी एकठांय पयली मुलाखत दिल्या। ह्या मुलाखती वेळार ताणें अंतराळ मोहीम, आंतरराष्ट्रीय अंतराळ स्थानकांत अडकिल्ले आसतना तांचे अणभव, अडचणी आनी परतीच्या प्रवासा बाबत सविस्तर प्रतिक्रिया दिल्यात। बोईंग स्टारलायनर स्पेसक्राफ्टात बिगड जाल्ल्यान विलियम्स आनी विल्मोर वट्ट 286 दीस ISSांत आडकून उरिल्ले। उद्योगपती एलॉन मस्क हांची कंपनी स्पेसएक्सान अंतराळवीरांक परतून हाडपाक क्रू ड्रॅगन हे अवकाश यान धाडले। दोनूय अंतराळवीर ह्या यानांतल्यान सुरक्षीतपणान पृथ्वेचेर पावल्यो। दोगांनी अंतराळवीर फकत 8 दिसांच्या संशोधन मोहिमेचेर ती गेल्ली, मात तांचे बोईंग स्टारलायनर बंद पडिल्ल्यान तांकां 9 म्हयने रावचे पडिल्ले। वाळपय पुलिसांनी मंगळारा टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम राबयल्ली। वाडट्या गुन्यांवकारी घडणुकांचेर आळाबंद हाडपा खातीर पुलिसांनी ही म्हत्वाची मोहीम हातांत घेतली। वाळपय सयत होंडा केरी भागांत लेगीत पुलिसांनी टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम राबयल्ल्याचें कळटा। कामा निमतान गोंयांत येवन भाड्याच्या कुडींत रावपी लोकांचेर निगराणी दवरपा खातीर ही मोहीम खूब म्हत्वाची जावन आसा। राज्यांत गुन्यांवकारी घडणुको थांबोवचे खातीर सरकारान टेनंट व्हेरिफिकेशन सक्तीचें केलां। भायल्यांतल्यान आयिल्ल्या लोकांक रूम भाड्याक दिवच्या आदीं तांचें वळखपत्र आनी गरजेचे डॉक्युमेंट घरमालकान घेवप, आपल्या कडेन दवरप खूब गरजेचें आसा अशें पुलिसांनी स्पश्ट केलां। तांबडी सुर्ला भेट दिवपी पर्यटकांक ह्या फुडें शुल्क फारीक करचो पडटलो। तांबडी सुर्ला हो वाठार नितळ उरचो हे खातीर हांगासर भेट दिवपी दर एका मनशा फाटल्यान 10 रुपया कचरो शुल्क घेवपाचो निर्णय पंचायतीन घेतला। पर्यटकां कडल्यान जावपी कोयराचो विलो लावपाक पंचायतीक परवडनाशिल्ल्यान हो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा। ताका लागून प्रत्येक एका मनशा फाटल्यान 10 रुपया शुल्क आकारतले आनी हो निर्णय पंचायतीन घेतला। तांबडी सुर्ला भेट दिवपी पर्यटकांक ह्यान फुडें शुल्क फारीक करचें पडटलें। कोयराचो विलो लावपा खातीर हो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा। गोंय पर्यटन खात्याच्या जोडपालवान मडगांवां आकें वाठारांतल्या साईधाम ह्या श्री साईबाबांच्या देवळांत मूर्ती प्रतिष्ठापनेच्या रौप्य महोत्सव सुवाळ्याक मंगळारा सावन सुरवात जाली। ह्या सुवाळ्याच्या दुसऱ्या दिसाक सकाळीं श्री साईबाबांच्या मूर्तींची विधिवत पुजा जाली। त्या उपरांत दत्त अवतारी नरसिंह सरस्वती, श्रीपाद श्रीवल्लभ, शेगांव निवासी गजानन महाराज आनी अक्कलकोटी निवासी श्री स्वामी समर्थ हांच्या मूर्तीचे प्राणप्रतिष्ठापना सुवाळो जालो। भक्तां खातीर दोनूय वेळेच्यो महाआरती आनी महाप्रसाद आसतलो। ते भायर रातचे 10 वरांचेर नाट्यप्रयोग लेगीत तांच्यांनी दवरिल्लो आसा।